बायल मनशांक परतून सांगलें दाद मनशां पुरसयता तांकां आंगडी वचूंका आनी काम करूंका वेव्हार मस्त आसा घरचो वेचार जाल्यार एके फावटी म्हापशेच्या पडता मागीर येतना 8 घंटे 10 घंटे नंतर मागीर येतात म्हणटना तितून काम आसा ताका आमी कोण सांगचें न्ही दादले मनशांक वेव्हाराचें विचार बायल मनशांक हें घरभर जावका म्हूण विचार बैकले म्हूण पळया तूं आमच्या घरांत कोण अमके दिवसाक वसंत पुजा आशिल्ली म्हूण बायल मनशांक वता आमच्या घरांत कोण आमचें तें वसंत पुजा आमकां नाकवे म्हूण ती उपकार करता आमगेले मामा आलें अमके दिवसान तें कुडका लागून ती कुडकाच आसता कुडका आसा सरता मागीर बडबड सांगता इत्या सांगता म्हळ्यार आमी ती कसलें हें घरभर जावंका हें घरांत कोण कोचें जाल्यार उण जावचें ना उण जाल्यार चूक जातली आमकां उण जातलें आमकां नश्ट जातलें कश्ट जातलें आमगेलें घर म्हूण म्हणचें जाल्यार सहज बायल मनशांनी त्या खातीर गृहिणी गृहमुच्यते म्हणटात तें इतल्या म्हण जाल्यार कोणूय दादलो मनीस वाडीक जावचे फुडें घर करचें आलोचन करना वाडीक जातरी घर करना श्राप ताका जात देना कुडका म्हणाल तो घर जावचें कोणान मेथी तशी गृहिणी गृहमुच्यते अशें म्हळ्यार सगळें अशी न्ही हें प्रवर्ब सगळें ताका अर्थ आसा जावं तुमी एक गृहिणी जावका हें घर आमगेलें हें घर बरें जावका हें घरा वायट चानज हें घरा बरें जावं वचूंका अशें म्हणायो कांय ना तुमकां प्रत्यक्ष देव तुळशीस प्रत्यक्ष देव तो बायल मनशाक तेगेले भितर कृष्ण आसा तें कोण तीक पांय पडून कृष्णा म्हणचें तुगेले भितर आसा कृष्णा तुळशी कशी पांय पडचें आनी उद्दाकाचें देवाक हांव अभिशेक केलो नाजाल्यार कृष्णाक हांव पूज केली म्हणलें खंडीत वय आनी संशय ना इतलें सांगून आनीक सर्वांकय बरें जातलें